माघ महिन्यातली कृष्ण त्रयोदस ही तीत म्हळ्यार महाशिवरात्रीचो दीस. ह्या दिसा देशांतले हिंदू भगवान शिवशंकराची आराधना करतात, बेलाच्या पानांनी तांची पूजा करतात, उपास करून रात जागयतात आनी दुसऱ्या दिसा उपास सोडटात. ह्या दिसा भगवान शिवान तांडव नाच केल्लो अशी आख्यायिका आसा. गोंयांतूय शिवरात्र सगळे कडेन व्हडा उत्साहान मनयतात. महादेवाच्या तशेंच हेर देवळांनी भावीक वचून महादेवाचे पिंडेर बेल ओंपतात आनी दुदाचो अभिशेक करून तांकां होरायतात. गोंयांत हेर सुवाते वांगडाच हरवळ्या मंगेशी हो उत्सव व्हडा दबाज्यान मनयतात. ही आसा ताची एक झळक. हरवळ्या फांतोडेर सावन भावीक येवंक लागतात. दीस वयर सरता तसो भावीकाचो आंकडो वाडटा. आमी दर वर्सा येता हरवळ्या. इतले आमकां ते वर्सा लेट जाता. ह्या वर्सा आमी सकाळीं बेगीन दोना म्हणटात. आतां कितले एक वर जरी लागतलें तुमकां दर्शन? म्हाका दिसना लोक चड नार देवळान आमचें दर्शन जाता. वीथ फॅमिली येता तुमी? वीथ फॅमिली येता. दर वर्सा आनी दर वर्सा फांतोडेरूच येवन हो जो उत्सव आसा शिवरात्री उत्सव आमी वर्सा प्रमाणे असो साजरो करता. पूण ह्या वर्सा आमी कितें थोडे चेंजीस केले. ह्या वर्सा सोमार आयिल्ले कारण त्या उत्सवाक खरें म्हत्व येयल्लें आसा. तें म्हत्व येयल्ल्या कारणान लोकांचे आयज सकाळचे 5 गर्दी हांगा चालू आसा. कंटिन्यू अभिशेक आसा. हो अभिशेक सकाळीं 5 चालू जाल्लो तो सांजचो 5:30 मेरेन चालू उरतलो. त्या नंतर जातली दिवजां आसतली, मागीर पालखी आसतली आनी तेज्या नंतर आरती जावन तीर्थप्रसाद जातलो. तेन्ना सगळे जे भाविक आसा ते आतां जी गर्दी आसा तशेंच ते लोक सांजचे येवन आरती पर्यंत रावन ह्या उत्सवाची शोभा वाडयता. आज महाशिवरात्रेचो पवित्र असो दीस आसा आनी आज ह्या काणक्या गांवच्या श्री विश्वाटी विश्वेश्वर शिवशंकर देवस्थानान दर वर्सा प्रमाणे आज महाशिवरात्रेचो महाउत्सव चालू आसा. आणि आजच्या ह्या उत्सवाक भाविकांची जी एक लूट गर्दी हांगा दिसता. दर वर्सा आमी पळयता की वर्सान वर्स हांगासर गर्दी वाढत आसा आणि ह्या विश्वाटी विश्वेश्वर शिवशंकराचो जो एक लोकां मदीं विश्वास आसा की वो नवसाक पावणारा देव अशी ह्या देवाची ख्याती आसा. आणि त्या दृष्टीन एक ह्या अशा निसर्गरम्य वाठारांत ह्या परिसरान हें जें मंदीर आसा ह्या मंदिराच्या सुशोभीकरणाचें आणि हालींच ह्या मंदिराच्या समोर जो हॉल बांदला ह्या हॉलाचें विधिवत अशें उद्घाटन जाल्लें आसा. जे जे मनीस आपले नवस घेवन येता त्या नवसांक पावणारो देव अशी ह्या देवाची ख्याती आसा आणि आमी स्वतः ह्या देवाचो अनुभव घेतलेलो आसा. आजही त्या निमित्तान शिवरात्रीच्या एक जो लोकांची अलूट अशी गर्दी हांगा दिसून येता हे लोकांच्या भाविकाचे अशें क्षेत्र जाल्लें आसा आणि त्या दृश्टीन सगळ्यांक ह्या विश्वाटी विश्वेश्वर शिवशंकर महादेवान सगळ्यांची मनोकामना पूर्ण करची. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार देवेंद्र गांवकार, पणजी. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक, फोंडें.